Deuteronomy chapter 30 verse 9. सरेस्पोर तुजो देव तुवें हाती घेतलेल्या सर कामांनी तुका सुफळ करतलो. तुजी संतत, तुज्या गोरवांची संख्या आनी तुजे भुंयचे पीक वाडयतलो. कित्याक जशें सरेस्पोर तुज्या पुर्वजाचे समृद्धते संतोसलो तशें तो तुजे ते परतून संतोसतलो. Genesis chapter 41 verse 25 to 27. Jose फारावाक म्हणा लागलो, फारावाक पडलेले दोन्ही सपनाचो अर्थ एकच. देवान करूंक चिंतला ते ताणें पाराव्याक सांगले. 7 पुस्त्यो गाय म्हळ्यार 7 वर्सां आनी 7 अखंड कणश्यो म्हळ्यार 7 वर्सां. ताचो अर्थ एकच. तांचे फाटल्यान वयर सरिल्ल्यो बागेट्यो आनी विद्रूप गायो आनी तशेंच उदेंतीच्या वाऱ्याक पोल जाल्ल्यो आनी सुकोन गेल्ल्यो कणशी म्हळ्यार दुकळाची 7 वर्सां. Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पासून म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासून न्हय तुमच्या केस्ते पासून केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान बरयलो पुडा तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Job chapter 8 verse 7. फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्ध जालो जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका दिसतली. देवाच्या उतराच्यो 5 बचोवण्यो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबें आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरेस्पोर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.